सीएम फेलोशीप प्रोग्राम म्हणून 1 इयरचो करता. सो भितर कशें आसा, टॉपीक आसा की लोकांक युजफूल जावपाक जाय, म्हणजे गव्हर्मेंटान ज्यो स्किमी काडल्या त्यो लोकां पर्यंत पावपाक जाय एक, आनी अशी कितें गोश्ट जी गव्हर्मेंटान केल्या आनी जी लोकांक युजफूल जावंक शकता तो सगळ्यां पर्यंत पावपाचो. सो मेन म्हणजे हेल्थ केअर आमच्या गोंयांत, म्हणजे गोंयांतल्या लोकांक health care is very important. म्हणून म्हजो टॉपीक आसा जेनेरीक मेडिसीन, तो लोकां पर्यंत म्हणजे साद्या सगळ्यात कमी म्हणजे फायनान्शियली प्रॉब्लम आशिल्ल्या लोकांक सुद्दां इजिली मेडिसीन अवेलेबल आसप किंवा कमी रेटीन मेडिसीन कशें अवेलेबल जावप, तांकां अवेर कशें करप की जेनेरीक मेडिसीन म्हणजे जन औषधी ही गोष्ट आसा जे भितर तो एक डिजीज आसा तो क्युअर जावपाक शकता, पण कमी बजेटान, विथीन त्या बजेट, तांचो जो बजेट आसा तेच्या भितर ते कमी जावंक शकता. हो म्हजो मोटीव आसा. आनी म्हजो मेन आसा की म्हणजे हे जी जेनेरीक मेडिसीन कन्सेप्ट आसा तो गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक म्हणजे जे सोशो इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड लोक आसा किंवा विलेज पंचायतीन तर गेले ज्या लोकांक खबरच ना कितें तें जेनेरीक मेडिसीन, जन औषधी म्हणजे कितें तेज्या बद्दल आसा. आणि तिसरी आसा PMBJ म्हणजे प्रधानमंत्री भारतीय परियोजना, जन औषधी परियोजना, हो एक जन औषधी स्कीम, जन औषधी केंद्राची स्कीम भितरल्यान सेंट्रल गव्हर्मेंट कोणाक आपली तर फार्मा स्टार्ट करपाक जाय, जेनेरीक मेडिसिनाचेर तर फार्मा स्टार्ट करपाक जाय जाल्यार एक particular amount as a incentive म्हणून दिता. भितरल्यान सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मेळटा. आनी कशें जाता की जर तर सगळ्या तर मुन्सिपाल्टीन म्हणजे एक तर मुन्सिपाल्टीन डिसायड केलें की आपल्या एरियेन म्हणजे गव्हर्मेंट प्रिमायसिसान तर ती फार्मा स्टार्ट करप जाल्यार तांकां रेंटलेस आसता, तांकां रेंट भरपाची गरज ना. सेकंड थींग आसा की PHCन स्टार्ट केलें तांकां रेंट भरपाची गरज ना. हांव कित्याक सांगता PHC बी, because जास्तशे लोक हालीं आफ्टर कोवीड म्हणजे GMC, PHC ह्या हॉस्पिटलांचेर विश्वास दवरूंक लागला आनी ते खुबशे थंय वचपाक लागले as compare to private doctors. So थंय तर स्टार्ट केली जाल्यार मेन म्हणजे डॉक्टरान दिता की तांकां पेशंटांक ट्रस्ट एक बिल्ड जातलो की बाबा जेनेरीक औषध मेडिसीन आसा तें तितलेंच इफेक्टीव आसा, कारण आपल्या डॉक्टरान आपल्याक प्रिस्क्रायब केलें आसा. सो म्हजो तो एक मोटीव आसा. आनी हांव म्हज्या रिसर्च भितर सुद्दां हांवें रेकमेंडेशन गव्हर्मेंटाक घातलां की PHCन स्टार्ट करपाक जाय, हो मेन पॉयंट आसा.